भगिनीनो, कलमाडी स्टेल्ला मारीस इगर्ज फाटल्या 50 वर्सां तावन थळीया भावार्थी लोकांक आत्मीक सेवा दिवन आसा। 1988 ऑगस्ट 15 वेर हांगासर वेलंकनी मायेची इमाज प्रतिष्ठापन केल्ल्या उपरांत ह्या भक्तीक केंद्राक भेट दिवच्या भावार्थी लोकांचो संको दिसान दीस वाडोवनसो आयला। विविध गांवचो भावार्थी लोक आपली मागणी आनी तेसावां घेवन हांगासर येता आनी दैवीक अनभोग तशें समाधान जोडून फाटीं वता। हांगासर भेट दिवच्या भक्तिकांक चडीत आध्यात्मीक सेवा दिवचे खातीर कलमाडींत आसचें वेलंकनी मायेचें केंद्र उडपी दियेसीजींतलें दियेसीजीचें अधिकृत पुणशेत म्हणून ह्याच 2022व्या ऑगस्ट 15 वेर सोमारा सकाळीं 10 वरार चलोवंक आसच्या संभ्रमीक मिसाच्या बलिदाना वेळार घोशीत करतले। ह्या संभ्रमीक आनी चारित्रीक भक्तीक कार्यांत वांटेली जावन वेलंकनी माये मरेपात देवाची विंचणार आशिर्वादां जोडूंक हांव तुमकां मोगाचें आपोवणें दितां।